पावसाची मजाच वेगळी. 5 सैम, व्हाळ आणि न्हंयांचे अलंकार हे पर्यटकां सयत गोंयकारांचे आकर्षण जाला, जो तो रानावनाची वाट धरता. धबधबे, धरण वाठारांतली रानां वर्सान एकदा जायना गिजबिजून उठतात. तरणाटे, जाणटे, नेणटे जो तो ह्या सैमीक उदका स्रोतांचेर वचपाक पसंत करता. ह्या पावसाळ्यात सोशल मिडियाचेर ट्रेंडिंग जाल्लो 70रींतलो मिनी काश्मीर तितलोच मन भुलोवपी. मात आतां 70रींतल्या ह्या मिनी काश्मीरांत वचपाक उदका स्रोत खात्यान बंदी घाला. उदका स्रोत खात्यान तशी कागाळ वाळपय पुलिशे कडेन केल्या. ते प्रमाण सध्या थंय पुलीस तैनात आसा. ह्यान फुडें जो कोण 70रींतल्या त्या मिनी काश्मीराक भेट दितलो ताचेर कारवाय जातली. जायते पर्यटक तशेंच गोंयभर सावन तरणाटे हांगा आपलो जीव धोक्यान घालून रील्स, फोटोग्राफी करपाक येतात, हळशीक करतात. हाचो रानटी जनावरांक त्रास जाता. हो वाठार पट्टेरी वाघ, वाशेला, बिबटे, किंग कोब्रा हांचो. हांगा तांचो राबितो आसता आनी जर मनशां अशा सुवातेर वचत जाल्यार तांच्या जिवाक धोको उप्रासूंक शकता. तशेंच ह्या 70रींतल्या अंजुना धरणांतल्या मिनी काश्मीरा मेरेन वतले जाल्यार चोल्ला घाटाच्या मुख्य रस्त्यार गाडयो दवरून पायवाटेन वयचे पडटा आनी लोक खंयच्या खंय गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यान मुख्य रस्त्यार येरादारी कोंडी जाता आनी येता वयत्या लोकांक हाचो त्रास जाता. देखून ही कारणां मतीन धरीत उदका स्रोत खात्याचे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर दिलीप नाईक हांणी सैमाच्या संरक्षणा खातीर तशेंच भेट दिवप्यांच्या सुरक्षे खातीर हो बंदीचो निर्णय घेतला. चोल्ला घाटान आसपावपी अंजुने धरण हे जलसिंचना खातीर आनी पिवपाच्या उदका खातीर बांदिल्लो धरण प्रकल्प आसा आनी ताचो जो जलाशय आसा त्या जलाशयान खरें म्हळ्यार जेन्ना मान्सूनचो पावस सुरू जाता त्या वेळार वचप हे कायद्यान गुन्हो आसा. कारण जेन्ना धरणाच्या जलाशयान उदक सांठोवपाक सुरू जाता त्या वेळार हांगा वचप म्हळ्यार मरणाक निमंत्रण दिवप. तशें पळोवपाक गेल्यार अंजुणे धरणाचो जो जलाशयाचो वाठार येता तो मादई अभयारण्यान येता आनी 1972च्या कायद्यानुसार अभयारण्यात प्रवेश करपा खातीर परवानगी लागता चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डनाची. आमी जर ही परवानगी न घेता अशा वाठारांत प्रवेश करता जाल्यार तो एक गुन्हो जावन येता. जलाशयाचो वाठार हो आमकां पिवपाचें उदक पुरोवपाचें म्हत्वाचें साधन आसा आनी अशा ह्या जाग्याचेर आमी मिनी काश्मीर म्हणून जर वचपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता की हो जलाशय आसा त्या जलाशयाचें अस्तित्व दुर्बल जातालें. हो पुराय वाठार जो आसा ह्या वाठारान राबितो करता पट्टेरी वाघ, जाका आमी दांडयो वाघ म्हणटा तो. त्याच परीन ह्या वाठारान वाशेला आसा, ह्या वाठारान बिबटे आसा, ह्या वाठारान भुजंग जाका आमी किंग कोब्रा म्हणटा त्याचो राबितो आसा आनी अशा ह्या वन्यजिवां खातीर राखून दवरलेल्या वाठारान आमी वचप, थंय धुडगूस घालप, थंय फोटो काडप हे कितपत योग्य जाता हे आमी विचार करपाक जाय. कारण आयज अस्वलां ही मनशाचेर हल्लो करपाक लागलेली आसा. WRDचे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर जे आसा दिलीप नाईक तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा की अशा ह्या वाठारान आमी वचप ही चुकीची गजाल जावन आसा आनी तेंच्यांनी रितसर अशी तक्रार जी आसा ती पुलिसां कडेन केल्लेली आसा आनी आतां जबाबदारी आसा वाळपयच्या पुलिसांची की तेंच्यांनी ह्या वाठारान प्रवेश करपी जे आगंतूक लोक आसा तेंचेर कारवाई करपाची. कारण हो वाठार जो आसा हो वन्यजिवां खातीर वाठार आसा. हो वाठार आसा तो आमकां पिवपाचें आनी शिंपणावळी खातीर उदक दिवपाचो वाठार आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.